बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रितीच्या भावा भयणींनो, स्तोत्र 119 वोल्ट 105 अशें म्हणटा. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड जावन आसा. आमचें जिवीत उजवाडायतल्या देवान आपल्या एकल्याच पुता जेजूक संवसाराचो उजवाड कसो धाडलो. तर जेजूचोच उजवाड आमच्या जिवितांत घेवन आनी आमचें जिवीत नवसरूंक आयलोल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. स्तोत्र शेंबोळ वोल्ट 2 आमकां अशें सांगता. कुशलकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. संतोशाची गितां गावून ताचें दर्शन घेवंक येयात. मोगाळ जेजू, तूं आमचो सर्वोंडार. उंड्या रुपान तूं आमचे मोदें आसय म्हूण खोल भावार्थान आमी सोतमानता. तूंच आमचो गवळी आनी आमचो सांबाळणार. आमचें किरकोळ जिवीत घेवन जेजू आमी तुजे मुखार आयल्या. सगळे काल्तिकायेन आमचें किरकोळपण वळखून आनी तुजें देवपण मांडून घेवन तुजे मुखार सरपोट पडून आमी तुका नमस्कार करता. गीत गावया. प्रभू जेजू R30 पेज 192. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. तुका महिमा तुका निरंतरी तुका आमचें कीर्तन. उपकार आठवण करता आमी गायोन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचो तुका बुजवून करता. आखी पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना
प्रभुची स्तुती गायता. प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. सूर्य चंद्री आणि तारा समोर उजवाड फाकून फुरकून कोता तसो तोच मा सूर्य आम्ही पोचोळ तुझो. प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. आमचो मागण्याचो विशय प्रवचन आयकून ताणें आपलें जिवीत बदललें. धर्मदुताच्या इतिहासान अविस्वोतीन वळ 19 आमकां अशें मेळटा. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवासोची परतून येयात. हे पोरी तुमच्या पातकांचें बोगसणें तुमकां मेळटलें. मोगाळ जेजू तूं आमचो पातक्यांचो मोग कोत्ताय म्हूण वळखून घेवंक आमी विसरल्या. जायते पावटी आमी परतून परतून पातकां आदारून तुजे सोरशिल्ली पयस गेल्या. खुमसाराच्या संस्कारा वरवीं नितळ जावन तुजे सोरशी परतून येवंक आमी चुकल्या. आमी सांडटात तेन्ना तूं आमचे सोदीक येता म्हूण आमी विसरल्या. आमकां बोगोस. आधुनीक काळार आमकां जायत्यो संदी मेळटात. जावं आमच्या पाद्री माद्री लौकीक भाव भयणी वरवीं प्रवचनां आयकूंक मेळटात. पूण आमी तांचो बरो फायदो काडचे सुवातेर आमी ह्या मेळ्ळ्या सोयगांचो भरपूर बेपरवा केल्या आनी आमी आमच्या संवसारी राटावळींनी गूळ जावन रावल्या आनी मेळ्ळोली जिवीत बदलपाची संदी आमी नाकारल्या. आमकां बोगोस. आमी चुकल्या सायबा. आमच्या चुकीचें बोगसणें मागून आमी गीत गावया. हांव तुजो इबाड्यो पूत I5 पेज 118.
हांव तुजो इबाड्यो मोची वाट पळयतासलोय मोचे पापोन उपकारपण दयाळ काजान विसरलोय हांव तुजो इबाड्यो मोची वाट पळयतासलोय मोचे पापोन उपकारपण दयाळ काळजान विसरलोय घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना तुजी सांडलोली शेळी मोय मोगान सोडून काडली काट्याने घुस्पलोली कांदा तुवें उबारली तुजी सांडलोली शेळी मोय मोगान सोडून काडली काट्याने घुस्पलोली कांदार तुवें उबारली घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना स्तोत्र 75 वोळ 1. देवा, तुका आमी दिनवासताव, तुज्या नांवाक उलो मारून तुका वाकाणटाव. तुजी अजेपाची कोतुत्वां आमी वर्णिताव. जेजू जावन आसा मोग भोव शक्तीपूर्ण सगळ्या वायट बानपासांतली आमकां साल्वार करूंक. दर एका मनशाक आनी सगळ्या कुटुंबाक तो राखता आनी आपले शांतीन
आनी कुशलकायेन भरता. येताच्या व्हडट्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवन गीत गावया. E6 मोज्या देवाक आर्गां. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचोना. तो भोगशिता सगळीं तुजी पातकां. तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मनांतलो तुका सोडून दिता. तो काकलुतीन मोगान तुका भरता. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचोना. जितले मोडप संवसारा वयर आसा तितलो तिरगोड ताचो मोग आमचेताय. जितली उदेत वस्तूंक ते पयस आसा तितली पयस देव आमची पातकां फेकता. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोज्या देवाक आर्गां हांव दितलो. ताची देणी केन्नाच विसरचोना. आमच्या पावलांक आनी आमचे वाटेक देवाचें उतर उजवाड दिता. ह्याच देवाच्या उतराचो उजवाड घेवंक आमचीं काळजां मनां आयतीं दवरुया. सगळीं उबीं रावया. लोकाचे शिवर्तमान आवेस्वोर 11 बोळे 29 ते 32. लोकाची उरपूंस जेजू भोंवतणी वाडत वेताली.
तेन्ना तो अशें म्हणूंक लागलो, ही आतांची पिडका नोश्टी पिडका. ती एक कुणा मागता, पूण जोनासाची कुणां काडून देव तिका दुसरी कुणां दिवचो ना. कित्याक जसो निनेवेच्या लोकांक जोनास कुणां जाल्लो, तसोच मनशाचो पूत हे पिडकेक जातलो. जोडटेच्या दिसा दोकेनीची राणी हे पिणकेचे मनशां बरोबर उबी जातली आनी तिचो गुन्यांव दाखोवन दितली. कित्याक ती प्रितुमेच्या शिमातावन सोलोमोनाचें शेणेपण आयकूंक आयिल्ली. आनी पळयात, सोलोमोना परस व्हड तो हांगा आसा एकलो. निनेवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उबो जातलो आनी तिचो गुन्यांव दाखोवन दितलो. कित्याक जोनासाचें प्रवचन आयकून ताणें आपलें जिवीत बदरलें. आनी पळयात, जोनासा परस व्हड तो हांगा आसा एकलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवपकार. सगळीं बसूया. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर ल्हानसो नियाळ करुया. निनेवे गांवांत प्रवचन कोत्तोच तो लोक जोनासाचें उतर मांडून घेता. आपली जीण बदलून देवाक मानता तसली जीण आपणावंक प्रयत्न करतात. 40 दीस उरल्यात आनी निनेवेचें निसंतोन जातलें अशा उतरांनी जोनासाचें प्रवचन जालें. हीं उतरां आयकून देव आपणाक संदी दिता म्हूण तो लोक वळखता. प्राचीन काळाचे 40 दीस जावन आसात देवान आमकां दिलोली ही संदी. दर दिसा आमचें जिवीत बदलूंक आमकां उलो आसता. पूण जायते फावट शुभ वर्तमान सांगतात ते परी आमी कुणां मागत आसता. आमच्या जिवितांत आमी जायतीं प्रवचनां आयकल्यांत. प्रवचनां आमकां जिणेचो रस्तो दाखयतात. आमच्या काळोखी जिविताचेर उजवाडाची किरणां शिंपडावून आमचें जिवीत उजवाडीत करतात. प्रवचनांनी देवाचें मन, उतर आनी पदवी आमकां जागयता आनी जिवीत बदलूंक हुस्कायता. प्रवचनां वरवीं आमकां पातकाची वळख मेळटा
आनी नेणार मनशांक जानवायेन भरता. जेजून आपल्या शिश्या सांगाताक दोंगरार केल्लें प्रवचन उपदेश भाग्यां जिविताचे नीज सोत जावन आसा. आमी आयताराची तशींच थोडी दिसपोटी मिस्सा बेटेंत प्रवचनां आयकतात, पूण तांचो प्रभाव आमचेर पडलोलो तितलो दिसना. आमी आमचें जिवीत बदलून नवीं मनशां जावचे बदलेक ओदीक बिगडत वेतात कशें दिसतात. आमच्या नव्याना परबांचो दोबाजो फकत भायल्यान दिसून येता आनी भितरल्यान खंय गेल्लो खंय ना, कितें हाडलें काय ना असो जाल्लो आसा. प्राचीत काळ जावन आसा आमकां एक संदी जिवीत बदलपाची. हो काळ देवाचें उतर आमकां एक हारसो कसो दिता. आमच्या जिवितांत कितें सारकें कितें वायट आमकां कळीत करता. आमकां ह्या हारश्यांत पळेवून आमची जीण निटायेर घालची गरज. देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांनी रोंबूंक दिवंक चड गरजेचें, कित्याक तें आमच्याच फायद्याचें. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत उंचल्या पांवड्यार दवरता तेन्ना ताचो परिणाम आमच्या जिविताचेर जाता. देवाक आमी आयतीं जाता तेन्ना आमच्या जिवितांत मागणें भितर सरता. देवाचो दिनवास आटोवंक आमी पावता. आमचें काळीज मन नितळ आसचे खातीर प्राचीत आनी दणबण करूंक आमी पावता. देवाच्या उतराक लागून आमच्या जिविताचें बदलप जाता आनी आमी देवाचे कृपेच्या पावसांत भिजलोलीं आसता. हें दुसऱ्यांकूय देखीचें जाता. तर सोयग मेळटा तितलीं प्रवचनां काळजा मनांतल्यान आयकुया, नियाळुया आनी आमच्या गुन्यांवाचें आनी पातकांची वळख दवरुया.
आमी सगलीं पातकी ल्हान वो व्हड पातक आमच्या जिवितांत आसाच. जेजूक जाय आमी एक बरें जिवीत जियेलोलीं. आमचें पातक आमी सोडून दिलोलें. तर हेंच करूंक जेजूचीच कृपा मागून कांय मागणी बापाक उबारुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचें उतर कळायेन शिकूंक आनी आपले पोजेक तें परगट्टना आपल्याच जिवितांत तें पाळूंक वावरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजू बऱ्या गवळ्याचो मोगाचो उलो आयकून जायत्या तरणाट्यांनी जेजूचे मोळ्यांत पाद्री माद्री कशीं शेळ्यांची सेवा चाकरी करूंक हुर्बेन फुडें सरूंक देवा लागीं मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. संकश्ट दूख पिडा सोंसतल्या भाव भयणां सवें जेजूचो मोगाचो ताळो आयकूंक आनी तांचे मोगान केल्ले सेवे उद्देशी जेजूची नीज पाटलावदारां म्हूण मनशां मदें आमी गोवायकी दिवंक बापा लागीं मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. सगळ्या क्रिस्ती कुटुंबांनी कुटुंबीक मागण्या उद्देशी देवाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक आनी क्रिस्त दिता ती कोरी कुशलकाय ते अणभवूंक पावूंक बापा लागीं मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमची जोणेरची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. सोगली दिमी घालुया. सोगली आमची मागणी एक करून जेजून शिकलोले मागणे म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं.
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांतयेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.